हेरिटेज बिल्डींग नासली न्ही तरी वास्कोचें दायज तें इतली पोन्नी बिल्डींग आसा पळय ती खरी म्हणल्यार वेवस्थीत बरे पर्यंत जो लूक मेनटेन करून ती खंय तरी वास्को खातीर एक म्हणजे ताजो लूक मेनटेन करपाची गरज आशिल्ली. सो तेन्ना जर कावन्सिलान ते स्पेसिफिकेशन जेन्ना जर तुमी दिताले टेंडर काडून हें करपाक करताले तेन्ना खंय तरी जर लक्ष घाल्लें न्ही जाल्यार म्हाका दिसता दीस वूड नॉट हॅव जी स्थिती जाल्यार ती जावची न्ही. पळय हांव आमदार एकूच सांगूंक सोदतां जेन्ना ही फायल पुटाप जाल्लेली तेन्ना कावन्सिलर तुजें आसलेलें चॅरमॅनूच जो आसलेलो तेन्ना तुका खबर आसलेलें बाबा हे सगळे गोश्टी घडपाचे आहा म्हणून तेन्नाच तुवें ताका ऑब्जेक्शन कितें हाडूंक ना. आतां तुका ऑब्जेक्शन हाडपाक कितें गरज आसा? तुका दिसता बाबा तुवें करता स्कॅम म्हणटा न्हू ते स्कॅम आतां हाडून तूं आतां कितें म्हणूंक सोदता? तूं तेचेर कितें करूंक सोदता? वास्को खातीर कितें मुन्सिपाल्टीची बरी करूंक सोदता काय स्कॅम म्हणून खाली बोवाळ करून लोकांक दिसता करूंक सोदता? म्हाजें इतकेंच मागणें वास्कोकार विटल्या वास्कोकार कितें चित्ता कितें बरें करपाचें तुजे कडेन तर बरें करपाक जाय नाजाल्यार तूं कोणाचें वायटूय उलोवं नाका. कित्याक त्या भागान मुरगांवान गोश्टी बऱ्यो बऱ्यो घडपाक लागल्या. ते सिवरेज लायनी येयल्यो ते उदकाचो प्रॉब्लम सॉर्ट आवट जालो दोन उदकाचे बुश्टर बसले पयलीं एक आसलो आतां दोन केले हांगा एकूय ना. हांव इतलेंच मागतां कितें करता जाल्यार बरें कितें करूंक नाका नाजाल्यार कांय करूंय नाका आनी लोकांचें वायट उलोवंय नाका. कितें उलोवपाक जाय जाल्यार कितें सिद्ध करून दाखय तुजे कडेन कितें जाता जाल्यार तूं करून दाखय. हांव इतलेंच मागतां आनी देव बरें करूं.